was durun Jinient tuye Kidins tu kasan sona Kablat tibun tu change karmaka Kidins tu kasan china Sapna karin salyan sakramentan Ek vot kadla lagna bhesant Kaisa hiti ramchi moga afasam Sangata misalya ake tulyan Devan vinsun besaun divun Jodi kelam ka ekam ekak Jinient tuye kalsan tuye Vengura vyasasnak Devan vinsun besaun divun Jodi kelam ka ekam ekak Jinient tuye kalsan tuye Vengun ravyasasnak अशें भोगता त्यारस नारान विंसला फकत मुझे खातीर विंसला तुका सुपणे लेक सोपान आज खरें जाला काळजा शिरानी गिटारानात गाजयला मौनान गायन केला तू जाय म्हाका तू जाय म्हाका तू जाय म्हाका दुसरें कांय नाका तू जाय म्हाका तू जाय म्हाका तू जाय म्हाका दुसरें कांय नाका तुझ्या सोभायेक हांव पिसवालो तुझ्या शेगुणाक हांव मेसवालो मुजो मोग तुका उतरांनी सांगूंक हांव सकलो ना हर स्वप्नांत रूपणे तुजें देखतलो म्हजी भोगणां हांव गायनांनी लिखतलो तुझ्या येण्याची भरला ह्या गायनाक म्हज्या तू जाय म्हाका तू जाय म्हाका तू जाय म्हाका दुसरें कांय नाका तू जाय म्हाका बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुमेच्या आबोलीमध्ये पडले पवित्र त्यावे गर्भे संभवले समानले कमलेले स्मृती स्नाता स्त्रियांता कंसुद्यांचे देव फळाले चिंगित वगैरे मये देवाची माया मोठ्या देवेने करता तुमच्या मताच्या वेळार आपले स्मृती तुझ्या सप्रमाणे मध्ये समानले कमलेले स्मृती स्नाता स्त्रियांता कंसुद्यांचे देव फळाले चिंगित वगैरे मये देवाची माया मोठ्या देवेने करता तुमच्या मताच्या वेळार आणि देवाचा पुत्र मुनिसला आमच्यामध्ये देव नमानले कमलेले स्मृती स्नाता स्त्रियांता कंसुद्यांचे देव फळाले चिंगित वगैरे देवाची माया मोठ्या देवेने करता तुमच्या मताच्या वेळार भगवती देवाची माया मोठ्या दिवण्याती देशाच्या सम्या कमी पोहोचवते ते मागे आहे सन्या देवी जगता पैसा रिक्ष पंडित ज्ञानी धनंदल्या जगताने मध्ये जीवन प्रजा साच्या स्वामी देव स्वामीच्या स्वामीच्या स्वामीच्या
आमच्या बाप्पा सारखींच्या तुझे नाव कोई जाऊन तुझे राजम कायम तुझे कशी सगळं जाता तशी तू संसारात जाऊन पेंबलेले सुमतीचे संगता स्त्रियांता तू सदैव सदैव फॉल चेंजेस महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पुत्र मगळा बाप्पा आम्ही आईसोदीस तुका समर्पण दिता आज प्रत्येक तरान आईसोदीस आमकां तुवें फोव केल्या खातीर आमी तुका अर्घा दिता आईसोदीस सर्वांक संतोश असो आनंद असो जावन दिवन आमी मागता तशेंच आमी प्रत्येक तरान मागता मोगाळ बाबा तुजे लागीं मानू आनी आमचे जेन्नी ताचेर तुजे आशिर्वाद घाल तांणी आयच्या दिसा लग्न बेसांत एकवटलेलो हो बागी दीस तांकां सदांकाल संतोष बरीत लाभ येवंक मागता आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं तुज्या राजम कायम तूं विशीं सगळं जाता तशी संवसारान नमांगरी एक पेंबलेले सुमतीचे संगता स्त्रियांता तूं सदैव सदैव फॉल महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या मगळा बाप्पा आमी मागता आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आयचें कार्य बऱ्या तरान जावं बऱ्यान सुफळ जावं सर्वांक संतोष लाभ येवंक मागता तशेंच लग्न उपरांत आनी घरच्या पयनाचेर तुजे आशिर्वाद घाल तांचे पयन बऱ्यान सांपोवन तांणी शाप पिताय तांच्या घरा पावून तूं तांकां आदार दिवंक मागता आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं तुज्या राजम कायम तुजे कशी सगळं जाता तशी संवसारान नमांगरी एक पेंबलेले सुमतीचे संगता स्त्रियांता तूं सदैव सदैव फॉल महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या तशेंच मागता आमी पयसल्या गांवांत सकलेशपूर साबार जाणां ह्या कार्याक बैसरल्यांत आसतना सुरेशपरा देवाक तूं तांचेर आशिर्वाद घाल तशेंच तांचें बरें तरान पळोवन हांगा आमच्या गांवाक येवन पावून तूं तांकां आदार दिवन तांच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं तुज्या राजम कायम तुजी खुशी सगळं जाता तशी संवसारान पेंबलेले सुमतीचे संगता स्त्रियांता तूं सदैव सदैव फॉल चेंजीस महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र मोरिये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गे उलो माताव माये आमी तुझे भुरगे तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सशी येता विघ्ना आनी सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्ना आनी सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरिये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माताव माये आमी तुजी भुरगी मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां आशिर्वाद दी आमकां Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless
the Lord, angels of heaven, all the earth bless him forever. He forgives all your iniquity, your disease he heals. From the pit he redeems your life, he crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is his love for his children. As far as the east is from the west, so great is his steadfast love. Surya tu देखता है, amor पी क्यों हंसो हंसता है, गुटान की तेंगी संगों का शेताय, हाथ भाषण सिग्नला करता है, सुने लाई जाता Surya tu देखता है, amor पी क्यों हंसो हंसता है, गुटान की तेंगी संगों का शेताय, हाथ भाषण सिग्नला करताय. तुका मुझे मोग झाला शे दिसता, मुझे काळीज माका ते सांगता, काळजाची धडधडी सडता, तुका विसारून खावजेणी भोगता. तुका मुझे मोग झाला शे दिसता, मुझे काळीज माका ते सांगता. फांत्या फरार आरशा बगलेन दिसता सावली तुझी, फांत्याच्या आमाली दोळ्यान नुजा वेता तुजेर नदर मुजी. हर एक दिसाच्या फांत्या फरार आरशा बगलेन दिसता सावली तुझी, फांत्याच्या आमाली दोळ्यान नुजा वेता तुजेर नदर मुजी. तुका मुझेर मोग झाला शे दिसता, मुझे काळीज माका ते सांगता, काळजाची धडधडी सडता, तुका विसारून खावजेणी भोगता. तुका मुझेर मोग झाला शे दिसता, मुझे काळीज माका ते सांगता, काळजाची धडधडी सडता,
आणि पवित्र जनावे आमच्या बाबा सगळ्यांच्या तुझे नाम पवित्र जाम जे राजन काय येऊन तुझे सगळ्या जातात संसारान जाम तमाम लोग कमरे सुंदर जय समाचार स्वयं देवन से पौर की सुंदर सुरेश प्रदेवा सुदीश का फोकेला अंधकार बनता या इन गडिये जनिता त्याच्या मुखल्या पुढाऱ्याचे मिश्रण केल्यावर सुरेश प्रदेवा मिसा असताना त्याचे याच्या सगळ्या कार्याचे तुझा आशीर्वाद करता आमचे आईचे दिसा तुझा आशीर्वाद करून दे मोरी माय आमकां राखून दे सांभाळून दे आणि या घडये आमी मागता सर आन बडवे आमकां राखून व्हरून दे सगळ्या कार्या पर्यंत हांव खूब जोर कृपान केला मनूचेर सेन्स जनिताचेर तुजो आशीर्वाद कर या घडये आमी या परत्या कार्याक तयार जाता आसतना आमचे पॉयंट सुगाम जावन दी त्याच्या कार्याक येवच्या सुमेस्त तुजो आशीर्वाद पळोवन दी आनी बरें पॉयंट तांकां फावो कर चड अवघडांतलें विघ्नांतलें तांकां निवार मागता सर आन बडवे तांच्या संगाता रावन तांकां राखून सांगून आमी ह्या कडेन मागता आमच्या कुटुंबांत सगळ्या सर सन्या खातीर सुरेस्कार देवा तांची पातकां बगसून तांकां सस्तांचें तांकां फावो कर आनी आमचे खातीर सर्गराज जावन ते मागून धरून आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं जे राजन कायो तुजे कशी सर्गार जाता तशी तमाम लोग कमरे सुंदर संगता श्रीराम जीवन श्री पौज मागता हे घडये प्रत्येक सावन मनुक आनी जनिता खातीर तांचे आईचे तांणी काडिल्ले मेळट सुगम जावन दी आनी सस्तंच्या सस्तंती सांगत रावन एक बरें कुटाम तशेंच एक फुडार बांदून तांकां करपाक लागय आनी सदांच तुमच्या कुटुंबांत म्हाका राजा राखून दी बरें कुटाम पावो जाय आमच्या बापा सगळ्यांच्या नांव पवित्र जावं तुजे राजन कयो तुजे उशी सर्ग जातात संसारान आनी लोकांक काम केवल तुझ सोलून जगामी देवाचे कुशेकार शिकयतो आमकां वाणी तुजी सार व्हडल्या विघ्नांतले राख आमकां सदांकार जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जोसे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय सुरेश पौर तुमचे सगळे आसो सर तुझे दाते बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद पालून दे मोगाळ पुत्रा सोमे मोगाळ शिवादी आमकां आमचे देवा आमचे बापाचे आनी पुत्राचे Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before,
जिणे बुकांतली पानां म्हज्या जल्मादींच लिखताना सर्गी बापान जिणे वाटेर म्हजो सांगात दिवच्याक तुका नेमला लग्ना बेसांत मोगान एकटावन कुटुंबा जिणे कामकां ताणें विंचला ये तर सुरवात करया कुटाम रुपीत करया देवाक मानवून मोगान जियेव्या कश्टान सांगात दिवून सुखान संगी मेळून एकामेकाक समजून चलुया म्हज्या जिणे बुकांतली पानां म्हज्या जल्मादीस लिखताना सर्गी बापान जिणे वाटेर म्हजो सांगात दिवच्याक तुका नेमला लग्ना बेसांत मोगान एकटावन कुटुंबा जिणे कामकां ताणें विंचला ये तर सुरवात करया कुटाम रुपीत करया देवाक मानवून मोगान जियेव्या कश्टान सांगात दिवून सुखान संगी मेळून एकामेकाक समजून चलुया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आनी आज लग्नाच्या संस्कारांत एकजो हांगासर आयिल्ल्या रॉय आनी जेनिका आनी तुमी म्हाका उतरपास दिवन लग्नाचो संस्कार जोडून घ्या देव बऱ्याक आयल्या मनशा जिवीत देवाचो नारायण जमचें देवाचो मुंदर वचचें आनी देवाच्या खेळ जमचें देखून आयच्या दिसा तुमच्या लग्नाच्या विशेष म्हणटात नवें जिवीत फुडार लायफ कॅरियर बिझनस कडेन म्हणून वाटतना लग्न संस्कार घडचे वेळी देव मंदिराक देवाचें आशिर्वाद घेवन देवा मुखार उतोरा वास दिवन तुमी हांगासर आयल्या तुमकां ह्या देव मंदिराक आमी सगळीं पवित्र सभेचें नांवें स्वागत म्हणटा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सगळे आसो मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो तशेंच प्रत्येक रितीन म्हज्या मोगाळ रॉय तशेंच जेनिटा आमचें जिवीत ह्या संवसारी एका कुटुंबांत आराम जाता आमी आमच्या कुटुंबांत जल्माता वाडता आनी एक दीस हे संवसारी आमच्या कुटुंबांत आमचें जिवीत सोंपता आनी आज रॉय आनी जेनिटा हें एक आदर्श कुटुंबाचें तें आदर्श घेवन पवित्र कुटुंबाचें तें आदर्श पाळन तुमी आज कुटुंबा जिवीत आरंभ करता आसतना देवाची ससाय देवाचो तो मोग आनी देवाचें तें आजारपण खंडीत जावन तुमकां जाय
आणि आज विशेष रितीन जेजून दिल्लो तो प्रमुख मंदामेंत काजार असो तो भेस तुमी जोडता आसतना तो सुसर्वेस्पर देव तुमकां धराळ आशिर्वादांनी भरोवन दी आनी अशें तुमचें कुटुंबां जिवीत सुफळ जावं दी देवाच्या भेसांवांनी भरलेलें जावं दी म्हणून आमी मागता. हे मिसाचें बलिदान पवित्रपणी भेटोवंक आमची पातकां वळखून घेवया. सकता सांगात आमी म्हणया हांव पत्नी सर्पत्वेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पतकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासून भगेव सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पतकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे.
रॉय आनी जेनिटा तुज्या भुरग्यांचेर तुजे कुरपेचो पावस घाल. तुजे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवडटा तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. साबावलून एफिसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासो देवाक मानवाल्ले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. क्रिस्ता थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका खालती जावन चला. पत्नींनी आपल्या पतीक सुम्याकच खाल जाल्ले बरी खाल जावन चला जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारो तशें मस्तक तसोच पती आपले पत्नीचे मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खाल जाता तशेंच पत्नींनी सरसंगतेनी आपल्या पतीक खाल जाय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरे कसलेन सहायब नासतना पवित्र आनी कथावीन जावच्याक आनी महिमेन परसळलेली एक कानीक सपना जावच्या क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पत्नीचो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करीत जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपणाचो मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपल्या कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त एसपरीन चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकान मेळिल्लें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो. तीं दोगां एक कूड जातलीं. हें एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लागती जाता म्हणून हांव सांगतां. म्हणटच तुमकां तें लागती जाता. तुमचे मदें एकलो आपल्या पत्नीचो मोग करूं, पत्नी आपल्या पती थंय मनान चलूं. देवाचें उतर हें.
तुजेचे सोबे आसूं सांजुवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया तो वळू जेजून शिसांक म्हळें हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशा जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा आतां न्हू हांवें आयकलें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात तुमी बायसर वचून फळ दी जाय उरचें तसलें फळ दी जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो देवाचें उतर हें क्रिस्तांतय मोगळ भावांनो आनी भयणींनो आनी विशेश रितीन आयच्या ह्या समारंभाच्या विशेश एट्रॅक्शन जावन आसच्या रॉय आनी जेनिटा आयची दोनी वचपान तुमकां मोगा विशयांत उलो दिलो दोनी वचपांनी आनी हर एका काजारा विशय वेळार मोगाच्या विशयांत विशेश रितीची एक संदेश तुमकां आयकूंक मेळटा आनी जेजू आमकां मोगा विशयांत चड आनी चड सांगता जेजून सांगले सर्व आमकां शिकवण्यांत मूळ जावन आसा मोग आनी तो मोग म्हळ्यार कितें अशें म्हणलें आमी नियाळ करतना एक 3 वर्डांनी आमी तो मोगाचें वर्णन करवेत मोग म्हळ्यार कितें पयले सुवातेर मोग म्हळ्यार एक अर्पण जावन आसा अर्पण एकामेकाक तुमी दिवचें अर्पण एका रिंगा बरी रेस्पेराच्या मुदये बरी त्या मुदयेक आरंभ आसा पूण अंत ना तशेंच मोग आज एकामेकाक तुमी भास दिवन घेतात ताका आज आरंभ जाता पूण ताका अंत आसूंक नजो मोग देवातान उपजाल्लो म्हणटा जो हांव आपल्या पत्रांत फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन चॅप्टर 4 फर्स्ट वर्सांत 4थ्या वर्सांत तो सांगूंक सुरू करता कारण कितें आमी मोग करूंक कारण एकच कित्याक म्हळ्यार मोग आयिल्लो देवातावन हर एक आर्ग्युमेंट ओके पूण मूळ आर्ग्युमेंट हें जाता मोग देवातावन उपजल्लो जावन आसा आनी मुंदरून म्हणटा देवच मोग जावन आसा तशें आसतना काजारी जिवितांतून तुमकां एक कर्ण दवरचो एक गूट जावन आसा मोग देवा जावन आयिल्लो जाल्यार ताका अंतच आसूंक ना मोग तुमी करचो काळजांतावन करचो मोग तुमी करचो आत्म्या जावन तुमी करचो काळजाक आनी आत्म्याक अंत ना देवान ताका आरंभ दिला पूण ताका अंत दिवना देवातय तो एक जाता तशें तुमचो मोग देवा मदें तुमी हाडटना तातूंत एक जावन आसा जशें तें एक रिंग आसा उडास तोरा तशें तुमच्या काजाराची जिणी काजाराचो मोग एक अर्पण जावन आसा काजाराचो मोग जावन आसा एक स्व अर्पण एक कॅन्डला बरें कॅन्डल करगता आनी दिवो पेटोवन उजवाड दिता तुमचो मोग तुमी एकामेकाकच तुमी अर्पण करून दितना तुमकांचो तुमी एकामेकाक अर्पण करून दिवचें आसा मोग म्हळ्यार सॅक्रिफायस त्याग जावन आसा तुमकां मोग म्हळ्यार मानू रॉय मोग म्हळ्यार कितें आनी मुखार मोग म्हळ्यार कोण आनी मोग म्हळ्यार जेनिटा रॉयक मोग म्हळ्यार जेनिटाक रॉय तशें जाल्यार तुमकां काजाराचो मोग म्हणटना हांव न्हय तूं काजाराच्या मोगा विशीं उलयतना म्हजें न्हय तुजें इट्स अ सॅक्रिफायस कशें मेण करगोन वेतागी एकामेकाक हेरांक उजवाड दितागी तशें तुमच्या मदलो एक मोग आसा तो काजाराचो स्व अर्पण करून एकामेकाक उजवाड दिवचो सांगात दिवचो धैर्य दिवचो बोळ दिवचो शाती दिवचो जावन आसा तो जावन आसा एक स्व अर्पण करचो मोग तेच वर्ड आमी सांगचे जाल्यार मोग जावन आसा एक समर्पण धुंपा बरी उज्यांत येतना तांत बरो परमळ येता तुमचो मोग एकामेकाक परमळ दिवचे बरी जावन आसा जे तुमच्या जिणेंत खुशालकाय दिजे तुमच्या जिणेंत उल्हास दिजे तुमच्या जिणेंत तुमकां सुटसुटाय दिजे तुमच्या जिणेंत एकामेकाक जियोंक एक आशा आनी उर्बा दिवची तसली जावन आसा तो मोग
देवादान आयिल्लो जाल्यार हे सर्व शेगूण तांतूं आसात. सत्यपतीन कशें आसाचें म्हणलें आज पयल्या वाचपांत तुमी आयकलें. हे शेगूण तुमी पाळशात जाल्यार तुमचो मोग सार्थक जाता आनी तशेंच देवा थंय एक जावन देव तुमचे मदें आसतना खंडीत जावन तुमच्या मोगाक एक अर्थ जाता मेळटा आनी तशें तुमची काजारीची जिणी शाश्वत उरता देवा थंय जावन. त्यात चॅप्टर वर्स 4 मुंदरून येताना सांगता आमी एकामेकाचो मोग करतना देव आमचे मदें जियेता. आज तुमी दोगां एक जातात देवा थंय देवाच्या मोगांतय तुमचो मोग देवाच्या मोगांतय एक जावन आसा. तशें उडाक जोरा जिणेंत तुमचो मोग म्हळ्यार आनी मुखार हांव न्हय तूं म्हजें न्हय तुजें सेल्फ सॅक्रिफायसींग लव जेजून शिकूनचो मोग तुजो जावन आसा. आयच्या वांजेलांत आमी तोच वाचलो. आयच्या पयल्या वाचपांत तुमकां त्या शेगुणा विशयंत मोगांद्वारे तुमी एकामेकाक कशें जियेचें म्हणलें तें म्हणली ती शिकवण तुमकां आज मेळ्ळ्या. रॉय एक तुजे तोलो तरणाटो काजार जावंक बैसरलो ताका बारीक टेन्शन आसलें एंग्जायटी आसलें खंय कशें म्हणजे जिणेंत काजारी जिवीत कशें सुमार जाणांचें काजार मोडटा काजारांत प्रॉब्लम सुरू जातात. तो गेलो ताच्या मावा कडेन ताचे 50 years जुबली तांणी आचरण केल्लें खंय लो वचून ताणें विचारलें खंय मावा कडेन मावा म्हाका ती सिक्रेट फॉर 50 years ऑफ हॅपी मॅरीड लायफ म्हाका एक सांगशी. ताणें सांगलें फाल्यां ये म्हणून. फाल्यां जावन काजाराच्या आदल्या दिसा सांजेर ताणें ताका आपयलें आनी ताणें विचारलें कल सिक्रेट म्हाका एक सांग म्हणून ताणें विचारतना ताणें ताका एक ल्हानशें एक गिफ्ट दिलें ताच्या हातान. घरा वचून पळय म्हणालो. घरा वचून हाणें सुटयतना आसलें एक सोबीत एक वॉच. ताका बारी खुशी जाली. वॉच बारी कॉस्टली वॉच. तरी हांवें विचारलें ताणें सांगूं ना. ताणें थंय सोडून पळयतना ताचेर एक ल्हानशें एक सेंटेन्स ताणें बरयलें. केदाळय ताणें वॉच टायम पळयतना तें पळोवचें बरी तातूंत एक आसलें एक संदेश ताका से समथींग नायस टू सारा. से समथींग नायस टू सारा विदीन ब्रॅकेट्स ऑलवेज. रॉय तुजी जिणी संतोश बरी जायचें जाल्यार ऑलवेज से समथींग नायस टू जेनिटा. कॉफेक साखरे बदलाक मीठ घाल्यारय वाव सभी बरें आसा बारी रुचीक आसा. हली कॉफी पियेवंक खूब ना म्हणून ताणें पियेताना ताका कळाचें हली कॉफी ताणें पियोन येतली म्हणून. थोडे फावटी मोगांत आसतना एकामेका सुखी जातात पूण सूख उठून घालचें न्हय सूख दाखोवचें न्हय ताचे वयर. म्हजी मायके दाळे म्हणटाली ताणें काल दिलां म्हूण पळयनाकात पूण खंयच्या उद्देशान कितल्या मोगान दिलां म्हणलें पळया म्हणून. थोडे फावटी मोग चड आसतना आनीक चड उर्बा येताना एकाक दुसरे कालीक सूख जावची साध्य आसा. रॉय न्ही जेनिटा तुका इत्यंत सांगचें तुवें कुशेन आसाचें जाल्यार से समथींग नायस टू रॉय ऑलवेज. रॉय तुवें कुशेन आसाचें जाल्यार यू हॅव टू से समथींग नायस वीच मिन्स अप्रिशिएट वन अनदर. लूक फॉर द गुड थिंग्स तुमच्या मतीं आसचें कहलें बरें गुणात कहलें शेगुणात ते उठून दाखया आनी ते अप्रिशिएट करा. कितें वायट आसा तें उणें करा आनी हायलायट करूंक वचनाकात. हर एकल्या ती उणेंपण आसताच. हर एकल्या ती कितेंय म्हण एक सूख आसात ती सायड लायन करा. बरें जें कितें आसा तें तुमी उठोवन दाखया एकामेकाक अप्रिशिएट करून रावा. त्या जाल्यार तुमची जिणी संतोश बरी जातली मोगा बरी जातली शाश्वत उरतली सदांच हेरांक एक देखी बरी जीवन जिणी तुमची जातली. आज देवाचो संदेश मोग म्हळ्यार एकामेका खातीर तुमी जियोवचें म्हाकाच उणें करचें ताका वयर करचें. तुवें जेनेटा तुकाच उणें करचें आनी ताका तुवें वयर करचें. तो जावन आसा मोग सॅक्रिफायसींग लव. गॉड ब्लेस यू. हॅपी मॅरीड लायफ. थँक्यू. मोगाच्या इश्टनो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सरीसपरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या केरीत संस्कारान तो तुमकां देणयांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजूंक आनी समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. रॉय मनोहर आनी जेनिटा कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव हांगा आयलां. वय हांव आयल्यां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा.
देवाच्या हातांतली कशी भुरगींबाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव रॉय मनोहर तुका जेनिटा म्हजी पत्नीण म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव जेनिटा तुका रॉय मनोहर म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सरस्पोर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरोवन जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नाये. ह्यो मुदयो आनी हें भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सिरस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. जेनिटा म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. भावानो आनी भयण्यानो, जेजून सांगलां मागा तुमकां मेळटलें, भोडे या उक्तें जातलें, सदां तुमकां मेळटलें म्हणून. आनी आज आमी प्रत्येक रितीन आयचें जोडें रॉय तशेंच जेनिटा खातीर आमी मागोवंक हांगा आयिल्ले आसता. आमचे काळजाचे अत्रेग आतां आमी देवा मुखार समर्पिया. तुमचे जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्गेंच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचें आनी एकवटाचें राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भगवंत पापा साहिबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणींक विंचला. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवन कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. रॉय आनी जेनिटा मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदां सुदादोशी जावं म्हूण मागता हांव. रॉय आनी जेनिटा सताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं मोगाच्या आनी समाधानाच्या जिणयेन परजळो आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन
फुलो म्हूण मागता आमच्या बापा आमकां आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलां. रॉय आनी जेनिटा हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्या थंय मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समस्त संद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता आमच्या बापा आमकां आयक. आतां आमी एक घडीभर आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. सर्गींच्या मोगाळ बापा तुवें आमकां जिविताचें देणें लाभयलां आसता आज रॉय आनी जेनिटा तांचें कुटुंब जिवीत आरंभ करता आसतना तांकां तुज्या शुभम आशिर्वादांनी भर. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मोगाळ भावां भयण्यांनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या देवाक श्रेयस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपताव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तुमसूं तांकां सदां एकवटलेली मैपासान सांबाळ. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमान जेजू सोवे मनशाक वांटो दिवंक येवजिल्लें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेचे दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलोय तकच्या काळा काळी. उतरावरती येवजरी तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारान सुफोळ कुना तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडता. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका धीन वारसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी सोमेस्त मनशां पासून तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो गोड परगटुया.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवंतपणाचो बरवसो दवरून मेलेल्या त्या आमच्या भावा भयणींची दया कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंग फार मरे देवाच्या मेज सांगती भाग्यवंत धर्म दितो आनी सोर कळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावोवंक आमकां दयेन फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. पवित्र सभा ओकले नवऱ्या खातीर विशेष मागणी करता. ह्या वेळार ओकले नवऱ्यान दिमी घालची आनी आमी सगळ्यांनी तांचे पासून मागचें. लग्ना बेसांत भितर सरून विदेशी आयलेल्या ह्या नवऱ्याक आनी ओकलेक सदां एकवटली दवर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तो सभावाट्यांचो लग्ना संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर रॉय आनी जेनिटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवंक आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात तें कुटाम मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानान शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुजे दुवे जेनिटाक तुज्या शुभाम देण्यानी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याय तुज्या बायचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावन आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मुगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन जे पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय
ससनाच्या ससना सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान आमी सुभागी. सुमिया तुमचे भितरूचे म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. Soumya
जियो समर्पण दयानं कामर मुखाची जर घरात आमच्या सोम्याक वाळो करपे जर मोगानं कामर वाळो करपे जर जियो समर्पण दयानं प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, रॉय आणि जेनिटा तुझ्या पुता आणि धुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जीवनात आम्ही वांटो घेतला. या धुनी देण्यापासून तुका दिन वासून विश्वासान आम्ही तुझे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव भयण सदां तुका एकवटलेली रावो आणि आपल्या लग्न बेसांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशा कळीत करू. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आतां विशेष आशिर्वादा खातीर व्हंकल न्हवऱ्यान तकली बागोवची. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मळ. देवाचो एकलो पूत सुखान तशेंच दुखान तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिव. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमकां समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. More
भगीन पुरुषाचे करवयाने आमकां आमचे देवा आमचे अंधस्मरणले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सोचिना तुझो संगात समता पर्यंत काळजान श्वास हातान घेऊन मोगा हात दितलो तुका हांव भास केदी सोडसोना तुझो संगात समता पर्यंत काळजान श्वास चंद्रान तिळताना रंगयतारा तुझ्या भोगणानी काळीज मोजी जाला तुझी विंगीन घेऊन माका तुझीच गणगे काळीज मुझे जाला तुझी विंगीन घेऊन माका तुझोच करून घे घेऊन मोगा हात दितली तुका हांव भास हातान घेऊन मोगा हात दितलो तुका हांव भास